म्हाका कित्याक बायलांनी प्रोडक्ट्स रेडी केल्ले आसतले तेन्ना ती आनी कितें आसता बायलो मनशेचो जेन्ना प्रोडक्ट रेडी करता तेन्ना लास्ट खपता तेन्ना गुड मॉर्निंग आमी साउथ गोवा रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया एनकरेज केल्ल्या आणि सपोर्ट केल्ल्या रुरल आर्टिस्टन्स अंडर NRLM ह्या प्रोग्रामा अंडर सारस हो इव्हेंट करतली. तो 9 डिसेंबर ते 20 डिसेंबर आसतलो आणि हातून आमच्या 100 स्टॉलांनी आमी 120 आर्टिस्टन्स एकोमोडेट केल्ले आसा आणि हातून फक्त गोंयचेच आर्टिस्टन्स पार्ट घेतले कित्याक हो मिनी सरस आसा. आमी लास्ट इयर सरस प्रायम मिनिस्टराचो विजीट आशिल्लो म्हणून आमचो कॅन्सल जालो. तो आमकां ह्या वर्सा करपाक परमिशन मेळ्ळा आणि हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक आनी आमचे ऑनरेबल CM सावंत सर तांकां की तांणी आर्टिस्टन्साचे कळवळ आयकून घेतली आणि तांचो सेल करपाक प्रोडक्ट सेल करपाक आणि तांकां एनकरेज करपाक हो मिनी सरस करपाक आमकां रवींद्र भवन हांगा बॅकयार्डान नियर कॅन्टीन ह्या वेन्यून करपाचो आमकां परमिशन दिल्लें आसा. हातून खुबशीं गोवन फोक हे आसतली आणि दुसरें म्हणजे आमचे गोवन आर्टिस्टन्स आसतले आणि तातूंत थोड्यो ज्यो एनकरेजींग एंटरप्रायझींग महिला आसात जशी की जी कुणबी साडी प्रपोज करता गोवाची जी आसा ती प्लस जी आयुर्वेदा आमी सद्या आतां एडवान्स हातून बायलांक इनवॉल्व करतात आयुर्वेदा हे करपाक तांकां नर्सींग कोर्स शिकोवपाक तांचे एक हे आसतलें ताजें आकर्शण आसतलें. दुसरें आमचे सगळे गोवन आर्टिस्टन्स आमी शेअर करून दिल्ले आसा कित्याक ही वेणू मातशी ल्हान आसा आनी आमी मुद्दम मिनी हो हे दवरला कित्याक आमी व्हडलो सरस आमचो फेब्रुवारीन वर्साचो करतात तशेंच 2025 करतली. 24 हो सरस आमी आतां करतात मिनी सरस. सो हांव सगळ्यांक आव्हान करता आणि सगळ्यांक इनवायट करता ह्या सरसा खातीर सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन येवन आर्टिस्टन्सांक एनकरेज करचे तांची उर्बा वाडोवची आणि थंय सद्दां आमी लोकल आर्टिस्ट लोकल भुरगीं आणि आमी इलेक्शन आणि आमचे स्वीप एक्टिविटीजय ह्या हातून एक दिसा कवर करपाचें चिंतलां. प्रत्येक दिसा 6:30 ते 9 पर्यंत आमचो 10 पर्यंत आमचो एक प्रोग्राम जातलो. तातूंत आमी विविध ते आमी चार्ट दिल्ले आसा सगळ्यांक त्या चार्टा प्रमाणे डे बाय डे आमी एक हांकां प्रोत्साहन दितली आणि प्रोग्राम जातले. कॉम्पिटिशनां जातली. सोलो सिंगींग आसतलें सोलो डान्स कॉम्पिटिशन आसतलो एलोक्युशन कॉम्पिटिशन आसतलें. ELC गार्डन एंजल हायस्कूल इलेक्शन लिटरसी क्लबाचो स्वीप एक्टिविटीचो आणि बेटी बचाव बेटी पढाव हाजेरूय बीन आणि डॉमेस्टीक स्टॉप प्रिव्हेन्शन ऑफ डॉमेस्टीक व्हायलन्स हाजेरूय स्किट्स आसतली आणि डान्स आसतलो आमचो सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या सगळ्या महिलांक प्रोत्साहीत करपाक आणि आमची ह्या कार्यक्रमाचें उद्घाटन आमी 9 तारखेक सकाळी 12:30 करतली आणि आमचे ऑनरेबल CM हॅज कन्सेंटेड टू बी प्रेझेंट देर म्हणजे ते आसतले आणि हेर मानेस्ते आसतले जे अलेक्सी पेरस साहब आसा खूब 10-15 जाणां आमी एनलिस्ट केल्ले आसा तांकां सगळ्यांक आमी इनवायटूय धाडिल्ले आसा आणि सगळ्या डिपार्टमेंटाकय आमी एक शेअरिंग बेसिसाचेर स्टॉल दितले. आणि एक वैशिश्ट्य म्हणजे हांगा फायनान्शियल लिटरसी जे MSME आमचो जो मायक्रो एंटरप्रेनर्स आनी हाजो एक डिपार्टमेंट आसा ताजो आमी एक प्रोग्राम घडोवन हाडटली 10 तारखेक सकाळी 10 वरांचेर 10 ते 1 पर्यंत आसतलो तो महिला खातीर आणि तातूंत उद्यम रजिस्ट्रेशन जे आमी महिला खातीर करता MSME रजिस्ट्रेशन आसा तें आमी थंय कॅम्प करून करतली आणि तांकां प्रोत्साहीत करतली आणि तांची कितें कितें स्किमी आसा त्यो तांचे कोण एक्सपर्टीज फ्रॉम पुण्या येतलो तो लेक्चर घेतलो आणि दुसरे दिसा आनी प्रोग्राम आसतले अशेंच. आणि हातून बँक ज्यो फायनान्शियल आमकां पालो दितात ज्यो अंडर NRLM आमी विलेज ऑर्गनायजेशन आनी क्लस्टर लेवल फेडरेशन जे आसा ते जे आमकां पालो दितात त्या बँकाकूय आमी इनवायट केल्ले आसा आणि ज्यो फायनान्शियल ज्यो विमा सखी LIC सखी बँक सखी पोस्टल सखी ह्या सगळ्या खातीर आमी 2-2 दीस एक स्टॉल वांटून दिल्लो आसा जेणे करून आमचे सगळ्यो महिला आपल्या खातीर कितें कितें ज्यो प्रायम मिनिस्टराच्यो लॉन्च केल्ल्यो ज्यो स्किमी आसा सेंट्रल स्किमी आसा ज्यो फायनान्शियल इम्प्लिकेशन्स तांकां कितें कितें प्लॅन करचे पडटले ते पळोवपाक आणि तांकां
तिची सगळी सुविधा थंय अवेलेबल आसतली आनी थंय कॅम्पानूच आमच्या सरस ह्या इव्हेंटानूच आपले रजिस्ट्रेशन करूं येता, आपल्याक विमा घेवं येता किंवा आपले सगळ्या गृहिणी आपल्या वाड्यावयल्या हांकां सांगूं येता आनी सगळी जी आमी बसींनी जी महिला मोबिलायज करतली, जी हांगा हाडटली तांकांय बी आमी अवेअर करूंक पळयतात. हे सगळें आमी हातून कवर केल्लें आसा. एप्रॉक्सिमेटली घालपाचें पळयल्या आनी 120 आर्टिस्टन्स आमी कवर केल्ले आसा. तो शेअरिंग बेसिसाचेर आमी दिल्ले आसा थोड्यांक आनी थोडे आमी डिपार्टमेंटाकूय दिल्ले आसा, जे सोशल वेलफेअर, वुमन एंड चायल्ड आनी जे गोवा कोयर बोर्ड तांकां आमी तांकां सगळ्यांक लेटरां धाडिल्लीं आसा. पूण सद्या आमकां 5 डिपार्टमेंटांनी रिप्लाय केल्ले आसा. सगळे आयले जाल्यार सगळ्यांक आमी एकोमोडेट करतली एज पर अवर दीस शेड्यूल. सरस करपा आशिल्ली कदंबा बस स्टँडाचेर तेन्ना आमी तिनी डिपार्टमेंटाचो एक कार्यक्रम घडोवन हाडिल्लो आमचो 407 ह्या हॉलान कलेक्ट्रेटान आनी सगळ्या ज्यो महिला फूड आर्टिकल्स विकतली आनी जी प्रिपेर्ड कुक्ड फूड दितली तांकां आमी ट्रेनिंग दिल्लें आसा. प्लस आमी गोवा कॅनाकय हातून इनवॉल्व करून घेतिल्ले की तांकांय कळून दी तांकां कितें कंज्युमर रायट्साचे कशें रायट प्रायस आनी एक्सपायरी डेट हें कितें बरोवपाचें तें तांकां कळून दी म्हणून. सो वी आर वेल प्रिपेर्ड नाव. इफ एनी shortcomings are, we will fulfill them and please try to cooperate with us and we will do our level best. Our main aim is to bring our women empowerment and encourage them for the and local artists your channel.